We are come from Seolim or Shell, and I've been coming here from birth actually. Yes. आमकां भावात आमच्या मायपायन घातला. तो भावात आमकां खूब हा आमचो मोग जाल्लो तेन्ना आमी हांगा भास दिलेली. तो आमी अजूनही पाळटा. And we feel we are blessed coming here. Your faith in St Francis Xavier. Yes. St Francis Xavier, pray for us always. Thank you, Mother Mary. Thank you. Friends, today I would like to speak about the devotion to St Francis Xavier has brought many people, pilgrims, back to understand who Christ is all about. He never drew attention to himself, but even walking far and wide across the countries, bringing the good news to the people who are in need of it. He made that possible, denied his own existence, and provided the good news to all. ल्हान साकून आमी हांगा गोंयचो सायब म्हणल्यार आमकां आमचो सायब गोंयचोच न्ही आनी कितें मोग हे आसा ताचो कितें ताची कूड आमच्या मदें आसा व्हडलें भाग आमकां आनी ताचें जिवीत कूडूच न्हू पण ताचें जिवीत गरजेचें कित्याक इतले गिरेस्त फामिलींतलो व्हडलो जावंक सोदतालो पूण जेन्ना ताका जेजूचें उतर मेळ्ळें सारको बदल्लो जिविताचें बदल्लें जेजू खातीर कितेंय करूंक तयार जालो इतले पयस सावन हांगा येवन पुलीस खातीर पाद्री जालो तो आनी मागीर मिशनर जावंक हांगा बोटींतल्यान प्रवास करून कितलेच म्हयने लागतात डिफिकल्टीज तो आयलो दर आसलो हांगा तितले नासले पूण ताणें जायतो थोडोच काळ हांगा आसलो तो पूण दुसरे जायते देशांनी तो गेलो तशेंच प्रवास ताणें केलो ताची उर्बा जेजूक परगोडपाची आनी तोच जालो एक नमुनो सांत जुझेवा जो आमचो गोंयचो आस्कारी तोय मिशनर जालो ताच्या मार्गदर्शन म्हणजे ताका पडोवन ताकाय उर्बा येयली आनी खरें आमकांय आयज हांव पाद्री अविचार जाता जेजूक हांव परगोडटा काय परगोडूंक जाय न्हय पाद्री पूण कुदोळ एकलो क्रिस्ती जेजूक आपणावपी ताणें जेजूक परगोडचो आसा न्हय मिशनर दुसऱ्या गांवांनी वचूंक पूण जंय आसा आपल्या वावरान आपल्या देखींतल्यान दुसऱ्यांक देख जावंक दुसऱ्यांक जेजूचें हाडूंक जाय. I have a great faith in St Francis Xavier. I even acted one of his movies in St Francis Xavier and God's grace and glory. I had acted as a sister. And whatever I have asked since my childhood, I have got all my wishes are fulfilled. Till today I am blessed. And I thank St Francis Xavier and hope till my last breath I get a chance to come here every year. हांव येवंक लागल्यार सुमार जेन्ना हांव ल्हानपणीसान आसलो तो म्हाजी पेरंट्स म्हाका हाडटाली आनी आजून देखून हांव हिंगा येता भावार्थान मागोंक सेंट फ्रांसीस झेवियरा लागीं जें तूं मागता तितलें तो तुका दिता आनी लोकांनी जायते जाणां आनी आमचे क्रिस्तांव धर्मूच न्हू पूण आनी जायते सगळे हिंदू मुसलमान देखून हांगासर येता आनी तांकां भावार्थ आसा म्हण ते सगळे हांगासर येता सो एनकरेज करता सगळ्या दुसऱ्यांकूय लोकांक हांगासर येवंक तुमचो भावार्थ वाडोवंक आनी तुमकां मागता तें सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या मोजतीन मेळटलें. थँक्यू.